गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आणि अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मडगांवचे आमचे आमदार मागीर तो ऐतिहासीक न्ही हिस्टोरिकल निर्णय म्हजे दृश्टीच्यान तरी एज अ चेअरपर्सन हांव म्हणटा की हो हिस्टोरिकल इव्हन हांव मडगांवचे ग्रामदेव दामबाबा कडेन मागतलो सदांच की अशे बारीक लोकांचे जे विचार करता पळय ते खंयच मनीस खंय शेणना आनी सगळे हो मडगांवचो दामबाबाचो आशिर्वाद सगळे तांचेर आसतलो हे तुमच्या मडगांवच्या लेबराच्या वतीन हांव तांकां सगळ्यांक दिता कारण अशी गोष्ट जावप की जी काम करणारे लोक गटारान घाणीन काम करता पेपराचे फोटो घालतो सागर म्हणून आमच्या गांधी मेळटात अशें हांव उलयना हळशिकेन हात घातलो कळ्ळें न्ही आनी हे लोकांक तर आमी न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो भारतीय जनता पक्षाच्या पक्षान आनी गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री तशेंच डायनामीक गोंय राज्याचे आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे आनी आमचे मडगांवचे आमदार म्हाका ताजो ताणें जो प्रयत्न केला पळय हे प्रयत्नाचें फळ आयज आमकां मडगांव म्युनिसिपालिटी सगळ्या कावन्सिलरांक मेळ्ळा वर्करांक मेळ्ळा गोंय राज्याक सगळ्यांक मेळटा पूण मडगांवचे 187 वर्कर्स हांचो पगार 15 ते 16 वर्सांच्यान 40,000 जावप हें तांणी स्वप्नान पसून केन्ना चिंतूंक नाशिल्लें हांव तांकां परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आय एम हॅपी म्हाका खरें आनंद जाता कारण हो इश्यू हांव इतले 2 वर्सां जालीं सेगीत फाटल्यान लागलो हाज्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराच्या मुख्यमंत्र्याच्या असेंब्लीक रेज करता गेल्ल्या वर्सा ताणें झूक करून उतर दिलें थंय की 7 वर्सां जालें तांकां करता म्हणून आमी पयलीं उलयताले 10 वर्सां जाता तांकां करपाचें ताणें त्या दिसाक असेंब्लीक म्हटलें 10 कित्याक 7 करया तें धरलें आनी आमी 7 वर्सां पळोवन घालें आनी आज 7 वर्सां कंप्लीट जाल्ले सगळे जाण आमकां पळयता टेम्पररी स्टेटस मेळ्ळो पगार तांकां जो मेळटालो 18,000 20,000 आतां तो 29-30,000 पावतलो जाका 18 वर्सां जाल्यार 20 वर्सां जाल्यार तो 40 जोडपा पावतलो सो 40 मेळटलो ताका एटलिस्ट रिटायरमेंटाच्या वयली खंय तरी कितें आपल्याक मेळ्ळें हें फिलींग तांकां वचना आनी हे सगळे बारीक लोक तांकां पळयल्यार तूं कळटा तांकांच विचार तांची परिस्थिती कितें आशिल्ली म्हणून ताका एकच सांगलां की तुमी आतां आमचे बरोबर रावपा जाय उबे सारके Everybody is praising your efforts. No, it is Honorable Shri Digambar Kamaji who has initiated this cause for all the labor community and the people, hard-working municipal workers. I am grateful to the Honorable Chief Minister for addressing this issue on priority. This is a long-pending issue. Mr. Kamath is the one who has been fighting for it in the assembly. And all these people, actually the Chief Minister has taken some historical decisions which are for regularizing and giving them temporary status and giving them the additional benefit of security in terms of higher pay, higher and job security, and most importantly, they never had a hope that this will happen. And that hope has been created by the Bharatiya Janata Party. This is the Bharatiya Janata Party is an institution that has been working with the thought process of creating security for people, and that hope has not just faded away, that hope has actually become a reality. Actually, I am grateful to Mr. Kamath for having initiated it, and to the Honorable Chief Minister Dr. Sawant for taking not only this, it is also municipal workers, आमच्या खात्या रिलेटेड आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ते बी एड्रेस केल्ले आसा त्याच बरोबर कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे आमचे वर्कर आहा तेंचे खातीर बी कितें तरी नवे तरेन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो आनी कितें आयुश्य काडटा आतांच आमचे शिरोडकर सांगल्या प्रमाणे की आयुश्य लोक काडटा आनी बेसिकली द जॉब जी नॉर्मल पीपल कॅनॉट डू those are the type of works the municipal workers have been doing, and they have to be addressed, and giving them that job security and looking after them has been I am grateful to the Chief Minister, and Bharatiya Janata Party is known to create hope and make hope into reality.